गण होम आनी सत्यनारायण व्रत भारी चंदायर दल भटमाम. म्हाका मस्त दिसतो कुनो कशी जात की कसं की म्हणून भारी टेन्शन दलेले. आज देवान लयन तो पुरा निर्विघ्न चलले. म्हाका भारी खुशी जाले. मंगल आरती जातना देवाल प्रसाद मेळ्ळे. म्हाका तो सांगच्या जायना तितले खुशी जाल्ले. मस्त मस्त धन्यवाद भटमाम. अंतू आमगेल्यानी कसं चेरडपय्या, आम्ही निर्मित मात्र. पूरा देवाल खेळ तो कशी खेळयत की तशी आम्ही खेळतात. आणि चांग जनान चांग मनान तो श्रद्धेरी भक्तीर केलेली पूजे देवाक पवता. तशी जावन पूरा चंदायर चलता. मुखारचे कार्यक्रम वरे चंदायर चलता. काय येच्चन काणका खुशखुशेर भायर सरी. भटमाम, तुम्ही हॉलाक येवका. तुम्ही येयल्यार आमकां भारी खुशी जाता. आमगेलो आतिथ्य स्वीकार करून आमकां एक चांग आशीर्वाद करका तुम्ही. ना रे चरडपय्या, म्हाका नेकडे पूजा वच्चेस रे. तुमगेल फंक्शनाक मिगेल बायल आनी धूव येतात रे. तांणी येयल्यारी पूर मुरे. कसं करचे, आमकां आमगेल काम म्हूण आसता न्ही रे. बेजार कोरनाका इतें. हा, आनी कसं म्हणचे, नमस्कार भटमाम. पूजे चंदायर कोन दिल तुम्ही. म्हाका तर भारी खुशी जाल्ले. धन्यवाद भटमाम. आनी एक पण सांग म्हण बेजार कोरनाका ती. मिगेल मन तितले खुशेंत बोर नायला. नमस्कार भटमाम. हो ना, तू आनी की अंगल चेंज कर न्ही तांतू आस मो. ओ हो हो, म्हाका सांगतलो तूं तितलो गे पटेत काण दलवे. आतां न्ही आमी हॉला वच्च मो. थंय वतरी जुब्बा पैजाम घालून घेवका म्हणून तुगे सुनेल ऑर्डर दिला. ताकाची वोगोगी ड्रेस चेंज केले आनी बार सरका नवे ना. अम्मा खंय आसा तुगेल? अम्मुवे पंचकदाय खात बसल्या. खाली पोट्टा खाव नको. थंय वतर तान्नी पिवन मागीर एकचूर खा गो सैबिणी म्हळ्यार ना ना, भटीण मायन केल पंचकदाय भारी रुच आसता. मिगेल खातीर तीन चडते पेटोवन दिला. हांव एकचूर खातलीची म्हणटास तुगेल अम्मा. हा हा, इतें ऐकत आसा. मिगेल खावन दल्ले. आत नी भायर सरली हांव. फस्ट तुमगेल सुन्नेक वग्गी भायर सरचे संगती. होय रे, साधन खंय आसा? एक्क तवळ रुमा गेलेल पळयला हांवें, मागीर चोवचक ना बती. तिगेल सिंगार दत्तना दनपार दत्तकी कसंकी राब. हांव ती कोचून आपोवन येता. साधना, आनी चड टायम ना. हॉला वचका आतां. भायर सरवे? हा हा, आईल म्हणता आईली. तन्नी मिनिट. आजी, आमगेल चेरडपयल हळदीक जावन 25 वर्स जाले. तशें जावन घरांत एक आमी गणम सत्यनारायण व्रत दवरून घेतिले. आतां मी हॉला वता सती. तुमी वरे येती तें. साधना, श्रापच्याक म्हाका लज्जी जाता गो. कितलो वेळ दुखून श्राप करेला गो तूं म्हाका. लज्जी कसले दवका? आम्ही बमून बायल नव्हे, फोटो खातीर श्रबलींत नव्हे. तुम्ही करतात पळयले री. असल टायमार न्ही केन्ना मी श्रबून फोटो काडचे. तोची हसत पळया हसती. मम्मा, रेडी स्टडी. हा, आनी हांव वता गो. मम्मा, माई एक स्माइल. Ready steady. साधना, बरी आमगेल फोट काडून घेवत न्ही. तांकां न्ही आपय. आनी कोणाले आमगेल घरच्याल पुरा दल नव्हे. हा, तुळशी कनी तुळशीदासाक आपोया नव्हे. ते निमगू कवे, आपय तांकां. एकली येयली मुगो. तुळशीदास खंय आसा? तन्नी कसं की काम आस म्हूण भितर चमकलीन बा. काम वे? कसन काम? स्वीट आनी पुरा पॅक करचेस काय ताकाची रवी आपयलो. चमकलीन ती आनी वेळ जातनो तुमकां म्हणून हांव आयली. Wish you happy wedding anniversary mama. Thank you. Wish you happy wedding anniversary साधनक्का. Thank you, thank you. तुळसी, मिगेल फ्रेंडाकनी ಹೊಂಟಿ ಬ್ಯಾಗ್ दाखेल गो. तांकां पुरा जनाक भारी म्हळ्यार भारी खुशी जाल्ले. सगळे तुगेले टॅलेंटाक होगलेलींत गो. हांव एक नवें आयडिया करच्याक भायर सरली, ताजोट्टू तुगेले टॅलेंटय सेरवाले. भारी लायक जालां गो. सगळे म्हणटा आसा ती हे नवे नवे आयडियाक आमी प्रोत्साह दिवका. तिका परिचय करून दी. आमी बरें ऑर्डर दिता म्हणटा आशिल्ली ती. आनी तुगेलें अदृश्ट खुलायशील म्हणून लायक गो. ಹೊಯ್ವೆ ಹೊಯ್ವೆ ಸಾಧನಕ್ಕ, thank you, thank you so much. म्हाका भारी खुशी जाल्लें. ऐश्वर्य येत म्हणून म्हाका ಗೊತ್ತೂ नाशिल्लें. बदल सांगका म्हळ्यार हें तुमगेलें आयडिया. Thanks साधनक्का, मस्त thanks. उल्लंदलेल दलरी. हां हां, वनी येत साधनक्का. पंचादीक पुरा कडेर कर सायबिणी, आता येईल काम सुरवेर कोण मुगसी. ಅಪ್ಪಾ, ಹಂಗ ಇಲ್ಲರಿ ಸೌಕವೆ ಮಕ್ಕ ತೋಚಿ ಫೋಟೋ ಪೋಸ್ दी आमगेल हे फंक्शनाक येयलेक तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद सांगता आसा. दय करून सगळ्यांनी जेवण करून वचका. होय होय, आमगेले येतोचित आतिथ्य स्वीकार करून आमकां आशीर्वाद परी मस्त मस्त लाईक करून, आमगेल प्रपंच यूट्यूब चॅनल मस्त जनाक शेअर करून, मस्त जणांना सबस्क्राईब करून घेत तशी तुम्ही आमकां आशीर्वाद करका म्हणून विनंती करता ती.